सगळ्यांक नमस्कार करता. हांव तोरसे जेपी तोरसेचो जेपी मेंबर राघवा कांबळे. वास्तविकता मांद्रे आणि तोरसे हातूंत मातसो फरक आसा म्हणजे अंतर आसा. तरी लेगीत आमचो जीत भंय आसा ताणें म्हाजे खातीर हांव निवडून येवपा खातीर खास प्रयत्न घेवन म्हाका निवडून हाडलो आसा हाचो म्हाका सार्थ अभिमान आसा. आणि हांव तुमच्या सगळ्यां लागीं मागता, जर एखादी व्यक्ती जर हांगाच्यान थंय वचून निवडून म्हाका हाडूंक शकता जाल्यार ताची कितलो इन्फ्लुएन्स आसा हाचो फक्त तुमी विचार करतात. तुमकां अत्यंत तुमचो गुड लक की तुमकां अशा सारको एक तरुण उमेदवार मेळिल्लो आसा, एक आमदार मेळिल्लो आसा, आणि जो हाचे फुडें आमी एक कॅबिनेट मंत्री म्हणून हाचे फुडें पळोवपाचे आसा. तुमकां सगळे म्हज्या मनानसून मना काळजांतल्यान एक रिक्वेस्ट आहा, हाचे फुडें कितलींशींच वर्सां आमकां होच आमदार म्हणून म्हाका फुडें जाय आसा. आणि तुमी सगळ्यांनी ताचे फाटल्यान रावपाचें आणि ताका व्हडा उमेदीन आनी व्हडा मताधिक्यान तुमी निवडून हाडचे अशें हांव मागणी तुमचे कडेन करता. मुरलीधर आसपयकार. The voice for Coin.